An eye for an eye, a protest for a protest. Goa's political battle spilled onto the streets on Wednesday as the BJP hit back at the Congress over demonstrations linked to the student protests at Delhi's Jantar Mantar. Led by Minister Rohan Khaute and several BJP MLAs, party workers marched to the Congress headquarters in Panjim, raising slogans and accusing the opposition of playing politics. But while the spotlight remained fixed on political face-off, an irony quietly unfolded in the background. Responding to the Congress's protests in Delhi and Goa over the student demonstrations at Jantar Mantar, the BJP launched a counter-protest in Panjim on Wednesday. Led by Minister Rohan Khaute, BJP legislators and party workers marched to the city to the Congress headquarters, chanting slogans and taking aim at the opposition were what they call politically motivated protests. आज मोर्चा जो काढला ना काँग्रेसाचे हे संबोधित करपाक आमी पूर्णपणे बाब दामून ऐकून संबोधित केल्लो आसा ताजे फुडें वता आसतना एक खूप प्रश्न पडटात की एक विषय कोण दिपके का पिपके जाणे ते थंयच्यान युएसच्यान सुरू केल्ले सोशल मिडियाचेर जो मनीस आम आदमीचो सोशल मिडिया हँडलिंग करतालो ताणे एक निटाचेर विषय सुरवात केलो आनी ताजेर फुडें वता आसतना भारत देशान येतकर ताणी तो एक एक्टिव्हिजम म्हणून एक प्रयत्न केलो त्या टायमार काँग्रेस पार्टी थंय आशिल्ली तेन्ना राहुल गांधी हॉलिडे करतालो 20 दीस जेन्ना एज्युकेशन चलताले तेन्ना राहुल गांधी खंय तरी कोणा बरोबर कितें करतालो हे काँग्रेस वाल्यांनी पयलीं विचारपाक जाय मागीर एज्युकेशनाक कसो पावलो काय म्हणून फोटो शूट करपाक येवप आनी हांगा आपले एक दिसाचें प्रदर्शन करप ताका खबर आशिल्लें की हो सरकार स्तंभ मासागी करपाक आनी विशय हँडल करपाक जशें दामू नायकान सांगलें विशयाचेर तोडगो ह्या आमच्या गव्हर्नमेंटान काडलो आमचो प्रधानमंत्री विकसीत भारत जेन्ना करता तेन्ना व्हडल्या व्हडल्या देशांक दुखता सीआयए जेन्ना पयलीं कळटा तो सगळो प्लॅन काडटा आनी त्या प्रमाणे हे सगळे जाण तुकडे तुकडे घेवन जे हांगा येवन देश तुकडे तुकडे करूंक सोदता तातूंत आमी हे केन्नाच करूंक दिवचे ना. काल कितें जालां तें आमी पळयतकूच आमकांय खंय तरी खूब मनाक वायट दिसलें. डेमोक्रेटीक प्रोसेसान प्रोटेस्ट करप ही एक गजाल पूण विशय सोडून भारताचे तुकडे करप आमकां आजादी जाय आमकां आनी कितें जाय हे असल्यो भाशा जेन्ना जाता तेन्ना खंय तरी हांचे मनसुबे कितें आसा हांचो हिडन अजेंडा कितें आसा तो भायर सरता. सीआयए सारकी एजन्सी 20 दिसां पयलीं सांगता की भारतांत अश्यो गोश्टी घडपा आसा म्हणून आनी त्यो तश्या तश्यो प्री प्लॅन्ड कश्यो घडटात नाजाल्यार निटाची एग्जाम आज भुरग्यांची निटाची एग्जाम परती जाली बी आनी भुरगीं परत म्हाका शिक्षणाक लागलीय बी जाल्यार हो विशय मेकळो जाल्लो पूण तो ताणून दवरपाचें एक प्री प्लॅन्ड षडयंत्र आनी हे देशाचे खऱ्या अर्थान अराजकता हाडप आनी ताचे तुकडे करप हो प्लॅन म्हाका दिसता खंय तरी काँग्रेस आनी बाकीचे सगळे दिपके जावं नाजाल्यार तुकडे तुकडे गँग जावं आजादी जावं आनी सगळ्यांनी केल्ले आसा. भारताची जनता सगळे पळयता 60 वर्सां मागीर खंय तरी भारताच्या प्रत्येक जनतेक नरेंद्र मोदीच्या रुपान एक आमकां रामराज्य दिवपी असो एक सरकार हाडपी आमकां आदरणीय प्रधानमंत्री मेळिल्ले आसा आनी ताच्या खातीर खंय तरी हे थोडे पॉलिटिकल पार्टीज अस्तित्व काबार जावपाक पावला ते खंय तरी परत एकदां मेन स्ट्रिमान येवपाचो प्रयत्न करता आनी ते म्हाका दिसता खूब दुर्दैवी आसा आनी ते भारतीय जनता पार्टीचे कार्यकर्तेच न्ही भारतांतलो खंयचोच युवक हे सहन करून घेवपाच्या मानसिकतेन ना. भारताचे कोण उलयतलो ताजे पयलीं तुकडे आमी सगळे मेळून करतले हे आमी शिटकावणी दितात. Dylan Rodriguez, Zahid Hassan, Subhashish Govekar and Sanika Nagvekar for Goa 365.